गोय राज्याचे मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा तिकट हळकार आमकां शुभेच्छा व्यक्त करपा खातीर व्यासपीठार उपस्थित आसा. मागच्या सगळ्या कडेन नेटा तांकां ताळयो वाजोवन तांकां व्यासपीठार स्वागत करचें. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, dear Bhai. Happy birthday to you. बार दिल ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुम जियो हजारों साल, ये मेरी है आरज़ू, ये मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू बाय, हैप्पी बर्थडे टू यू. हळणकर हांचो आज वाढदिवस. सकाळच्या विविध कार्यक्रमाच्या रूपात ते आपलो वाढदिवस मोठ्या व्हडा उत्साहात मनयता. त्याच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान गोंयभरच्या गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन आणि भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन ताका हांव वाढदिवसाची गुणगुणीत परबीं भेटयता. भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाबू नाईक ऑलरेडी हांगासर येवन गेल्या. आमचे असंख्य भारतीय जनता पार्टीचे थिवी मतदारसंघातले कार्यकर्ते आणि बाकीचे गोंयभरांतले कार्यकर्ते सकाळच्या ताका बर्थडे विशीत भेटयता. हांव पळयता की सातत्यान एक उत्साहाच्या वातावरणात तांच्यानी आपलो वाढदिवस साजरो केला. तो सगळ्यांचो आशिर्वाद हो सदोदीत तांच्या फाटल्यान आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान आसा. आपल्या खात्याचें काम करता आसतना थंड आनी शांत स्वभावाचे आमचे मंत्री सातत्यान केन्नाच कोणाक परतून सांगना. आमी पळयता की लोकांचें काम करप सातत्यान आणि गोंय सरकारच्या तांचे कडेन आशिल्ल्या विविध खात्यांतल्यान, आयदर ते मच्छीमार खातें आसूनी, एनिमल हजबंड्री खातें आसूनी, आनी फॅक्टरीज बॉयलर्स, ह्या सगळ्या खात्यांतल्यान विविध कार्यक्रम हे सदोदीत घडोवन हाडीत आसा. फॅक्टरीज आनी बॉयलर्स जावं किंवा वेटरनरी डिपार्टमेंट जावं, हातूंतल्यान लोकांक कसो फायदो जातलो, आयदर शेतकऱ्यांक आसतलो, नुस्तेकारांक आसतलो, हाचो तेंच्यांनी सातत्यान विचार केला. वेगवेगळे नवे रिफॉर्म हाडपा खातीर सदोदीत ते फुडें आसता. आनी ह्याच निमित्तान आज परत एकदा म्हणजे कॅबिनेट कलीग बाबू हळणकर हेका हांव वाढदिवसाची गुणगुणीत परबीं भेटयता. आनी तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद हाज्याय फुडें असोच भारतीय जनता पार्टीचेर आनी ताजेर खूब मोठ्या प्रमाणात आसचो हें तुमचे कडेन मागता. आनी हांव ताका वाढदिवसाची परबीं दिवन म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ